अकादमी ऑफ गोवा आणि घडोवन हाडिल्ल्या या एक्चुअली आयज आमी दोन प्रोग्राम हांगासर घडोवन हाडटात. एक म्हटल्यार तियात्र डे जी आमी घडोवन हाडिल्ली एक्चुअली तियात्र डे जावन आसा एप्रील 17 तारीख, जे दिसाक आमचो निमाणो शुक्रार म्हणजे मॉन्टी थर्सडे पडलो आणि आमी ती कार्यावळ इस्टर जावन करपाचें थारायल्लें. इस्टर जावन आमी ती थारायली 10 तारखेर. पूण त्या दिसाक आमचे पाप साहेब ह्या संवसाराक अंतरले आणि 3 दिसांचो इंडियन सरकारान गोंयच्या सरकारान शोक व्यक्त केलो आणि त्या दिसाक तोय प्रोग्राम आमकां लांबीर व्हरचो पडलो. आणि आयज ही कार्यावळ हांगासर जाता. एक्चुअली आमचे फर्स्ट ह्या प्रोग्रामाक आमचे मुखेल सोयरे म्हणून आमच्या मदीं येवपाचे आशिल्ले गोंयचे राज्याचे मंत्री चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आनीक आमचे मानाचे सोयरे म्हणून आमचे आर्ट अँड कल्चर मिनिस्टर आणि म्हजो इश्ट गोविंद गावडे हांगासर येवपाचे आशिल्ले आणि ताचे बरोबर हांव. पूण कांय अडचणी आयल्यो. मागीर आमी इंडियनान पाकिस्तानाचे झूज स्टार्ट जालें आणि आयज हो हांगासर प्रोग्राम जाता. हें हांव कित्याक सांगता कारण जायते जाण बरयतात की आमचे आर्ट अँड कल्चराक तियात्राची म्हायती ना. मंत्र्याचेर उलोवप चलता भायल्यान, फेसबुकाचेर बरयतात आणि जायते अशे बरयतात. हाका लागून हांवें हें सांगलां कारण आमी जाणात एप्रिलाचे 17 तारखेर सदांच हांगासर प्रोग्राम जाता कला अकादमी इन एसोसिएशन विथ तियात्र अकादमी ऑफ गोवा. पूण हे फावटी मॉन्टी थर्सडे आशिल्ल्या कारणान हो इतलो काळ हांगासर लेट जालो आणि मदीं आनीकूय घडण्यो घडल्यो. ते पासत हांव तुमचे लागीं माफी मागता एज अ तियात्र अकादमी आणि कला अकादमीच्या वतीन आणि आमच्या सरकाराच्या वतीन. दुसरे आयज आमी 50th गोल्डन जुबली सेलिब्रेशन करतात ए ग्रुप तियात्र कॉम्पिटिशनाचे. हांव जे कोण आयज फेस्टेट जातात ग्रुप तांची एसोसिएशनाय जी पार्टिसिपेट जातात तांचेय फेस्टेशन आसा तांकां शाबासकी दिता आणि एकूच सांगता म्हजे थँक्यू म्हणपाचें म्हाका आशिल्लें. पूण एकूच सांगता आमी तियात्र अकादमी आमकां गोंयच्या सरकाराचो फूल पाठिंबो आसता आणि जेन्ना जेन्ना आमी आमच्या मंत्र्याक म्हज्या इश्टाक सर गोविंद गावडेक आमी फोन मारलो आणि आमकां अडचणी आसा जाल्यार तो आमकां मार्गदर्शन दिता आणि ते अडचणी सुटोवंक आमकां हेल्प करता. तसोच आमचो गोंयचो मुखेल मंत्री जेन्ना जेन्ना तियात्राक जायत्या तियात्रांनी तांचे बेवबाईत तांकां नांवां घेवन तासतात. हांव म्हजे सगळे प्रोग्राम म्हजे जितले कला तियात्र अकादमीचे प्रोग्राम जातात थंयसर हांव हांचो उल्लेख करता कारण करचो पडटा. कारण तियात्र अकादमीचो चेअरमॅन म्हणून हे सदांच सोंसलें जाल्यार भरपूर तांकां टिका करतात. फोटो दाखयतात, फोटो मुखल्यान दवरतात आमचे चीफ मिनिस्टराचो आणि हो चोर म्हणून सांगतात. हांवें लास्ट टायम उकोळ्या सांगिल्लें तुमचें चादर पिंजलेलें आसतना तुमी दाबोण घेवन दुसऱ्याचें शिवप वचचें न्ही. तियात्रिस्टांनी तुमचें घोराणें पयलें सारकें करचें आणि उपरांत दुसऱ्याचें घोर शिवप वयचें. हें हांव मुद्दम सांगता. जितले जितले प्रोग्राम येता थंयसर हांव हाचो उल्लेख करता कारण बेवबाईक तुमी फोटो दाखयतात. मागीर कितें कंप्लेन फायल केलें जर तियात्र अकादमी हो फोटो काडून आमी कंप्लेन फायल केलें जाल्यार मागीर दुसरी बोवाळ जातली तियात्र अकादमीचो अध्यक्ष कंप्लेन करता म्हणून. आदी तियात्र जाताले, आदी कांतारा म्हणटाले पूण अशें कांतारा म्हणी नासले. ते एक तुका डायलॉगां मारून कांतारा म्हणटाले. पूण आतां तियात्राक येवपाचो लोकूय कमी जाला. आमी रवींद्र मडगांवां पळयतात एक्चुअली सगळ्यांहून चड लोक शास्तीन जातालो. आतां सगळीं हॉलां बंद जातात म्हणजे लोकूच जायना. 1-2-3 डायरेक्टर सोडले जाल्यार बरे बरे डायरेक्टर 2च शो करतात आणि मागीर शो बंद करतात. सो हें कारण म्हटल्यार अशें बेवबाईत तुमी मंत्र्याचेर जावं आनी जायत्या जाणांचेर बेवबाईत टिका करतात. तांचेर कांय FRI आसना चोर म्हणटात तुमी, तांचे फोटो दाखयतात. ही चुकेची गोश्ट. दुसरे फावट अशें करिना जावन हांव तुमचे लागीं मागता. कांतारा म्हणूंक जाय पॉलिटिशियनाचेर बट एक शिस्त आसता, शिस्त लिमीट आसता, लिमिटाचे भायर वचोंक जायना. सो इतलेंच सांगून हांव हांगासर तुमी जायते जाण जमले आमकां खुशालकाय भोगली कारण
आमी चितिल्ले आयज भरपूर पावस पडटा काल आनी आयज लोक कमी आसतलो अशें चिंताले, बट तुमकां पळोवन आमकांय खुशालकाय भोगली. आनी आमी एज अ तियात्र अकादमी ऑफ गोवा केन्नाच तुमकां तियात्रिस्टांक कसलोय हेल्प जाय तुमी म्हाका केन्नाच मेळपाक जाता. जितले जितले तियात्रिस्ट म्हाका मेळटात जोरी तर फॉर्माट बसोना जाल्यार पासून आमी तांचे लागीं बसतात आनी तांकां मार्ग दाखयतात कसो तुमी हे फॉर्माट बसोन ही स्कीम घेवपाची ती. आनी जायते जाण आतां उलोवंकूय लागल्यात की तियात्र अकादमी बरी चलता आनी बरे भाशेन प्रोग्राम करता. सो अशेंच तुमचो आमकां पाठिंबो जाय. आनीक सदांच आमी तुमकां एज अ आर्ट एंड कल्चर आमचो मंत्री सदांच तियात्रिस्ट तो एक आर्टिस्ट, सो ताकाय तियात्राचे नाटकांचो ताका मोग आसा आनी माय भाशेचो कोंकणी भाशेचो मोग आसा. सो हांव सगळ्यांक हांगासर पाद्री भाव आसात, माद्री भयणी आसात आनी तुमी सगळे ऑडियन्स आनी आयज दिसाचे फेस्टेशन जावपाचे आसात तांकां हांव शाबासकी दिता. आनी कला अकादमीचे स्टाफाक आनी मेंबर सेक्रेटरी सर अरविंद कुटीकर, गोविंद गावडे सराक, तोमाजीन कार्दोज आनी आमचो प्रदीप आनी पोळे सर हांकां सगळ्यांक हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमी हो प्रोग्राम बरे भाशेन मांडलो आनी बरे भाशेन केल्ले वतीन हांव सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं.